नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवा, स्मिता आळेकाराचो येवकार खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री विश्वकर्मा स्किमीक गोंयचे 33,000 मायज पारंपारीक कारागिरांची नोंद. तातूंत 55% म्हणल्यार 18,000 मायज टेलर, 22% म्हणल्यार 7,000 फुलकार. उरिल्ल्या 24% गवणे, शेंद्र्यो सान्नकार, मेस्तांचोय आस्पाव. सरकाराचो डाटा सांगता. प्रधानमंत्री विश्वकर्मा येवजणे खातीर गोंयांतल्यान 33,442 वेगवेगळ्या पारंपारीक कामगिरांची नोंद. तातूंतले 55% म्हळ्यार 18,344 कपडे शिंवपी टेलर, 22% म्हळ्यार 7,324 फुलां गुंतपी फुलकार. उरिल्ले 24% चडशे गवणे तशेंच शेंद्र्यो सान्न करपी आनी मेस्तांचो आस्पाव. हस्तकला मंत्री रवी नायकान विधानसभेत लेखी जाप दिल्या. गोंयच्यान नोंद केल्ले कारागीर अशे: शस्त्रां करपी 11, म्हाले 537, पाटले शेंद्र्यो सान्न करपी 1,817, धवड लोहार 220, व्हडे करपी 20, मेस्त 1,467, चपला करपी 98, बावल्यो खेळणी करपी 200, नुस्तेमारीच्या जाळे करपी 489, फुलकार 7,324, सोनार 339, हातोडे पाने करपी 103, कुलपा करपी 13, गवंडी 1,838, कुंभार 143, मूर्तिकार 296, कपडे शिवपी टेलर 18,344, मडवळ धोबी 193. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. मोपा परस दाबोळी पॅसेंजर दोबरात. पोरूं मोपा विमानतळावेल्यान 37,27,000 प्रवाशांची यो वच, दाबोळी सावन 74,37,000 प्रवाशांची यो वच. मोपाचेर 13,037 विमानांचें उड्डाण, दाबोळे 48,195 विमानांचें उड्डाण. खासा रिपोर्ट. पोरूं 2023 मोपाच्या मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळार यो वच करपी प्रवाशांचो आंकडो 37,26,713 पावला. ह्या वर्सा 13,037 विमानांनी उड्डाण घेतले. मोपाचेर 19,01,034 प्रवासी देंवले, जाल्यार 18,25,979 प्रवाशांनी उड्डाण घेतले. देसी प्रवासी 36,63,843, जाल्यार विदेशी 44,253 प्रवासी. सगळ्यांत चड प्रवासी डिसेंबरात इयर एंडिंगाक आयिल्ले. चार्टर्ड प्लेनांतल्यान मोपाचेर 15,000 प्रवाशांची यो वच. मोपा विमानतळ सुरू जाल्या उपरांत दाबोळेची विमानां मोपाचेर डायवर्ट जातली म्हूण बरोच बोवाळ जाल्लो. मात पोरूचे आंकडे पळयल्यार चित्र वेगळेच दिसता. मोपा परस दाबोळे दोबरात प्रवाशांची नोंद जाला. दाबोळे जानेरात सगळ्यांत चड सुमार 7 लाख प्रवाशांची यो वच जाल्ली. इयर एंडिंगाक येवपी ट्युरिस्टांची चॉयस मात मोपाच. दाबोळे पुराय वर्सा 44,991 विमानांतल्यान 69,55,313 देशी प्रवाशांची यो वच, जाल्यार 3,204 विमानांतल्यान 4,81,913 विदेशी प्रवाशांची यो वच. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी. दिल्लीत आप ग्रेसीची सीट शॅरिंगाचेर खासा बसका. पंजाबात खडूर साहिबात जाहीर सभेत दिल्लीत 7 सिटांचेर आप जिखता म्हणून केजरीवाल जाहीर उलयलो. पंजाबा प्रमाण दिल्लीतूय विरोधकांचे एकला चलो काय म्हणून प्रस्न. ते वटेन सोमती सीट शॅरिंगाचेर बसका. दिल्लीचे सीट शॅरिंगाचेर गोंयचे लोकसभा सिटांचे शॅरिंग शक्य. दोस्तों, दिल्ली के लोगों ने इस बार ठान लिया है. दिल्ली में 7 लोकसभा की सीट हैं. दिल्ली के लोगों ने ठान लिया, 7 की 7 सीट इस बार आम आदमी पार्टी को देंगे. पंजाबात खंडूर साहिबात दिल्लीचे 7 सीट आपाक म्हूण केजरीवाल उलयलो. दिल्लीतूय विरोधकांचे एकला चलो रे काय म्हूण प्रस्न. दुसरे वटेन सोमतीच काँग्रेसी बरोबर बसका जाली. दिल्लीत सीट शॅरिंग जाग्यार पडल्यार गोंयचे सीट शॅरिंगूय शक्य. Bureau report, Prudent. प्रादेशीक पक्षूच गोंयकारांचे प्रस्न सोडूंक शकता, हांगा राष्ट्रीय पक्ष कित्याक जाय, विजयाचो प्रस्न. गोंयची अस्मिताय राखूंक गोंयकारांनी एकठांय येवचें म्हणून राया एके कार्यावळीक गेल्ले कडेन विजयाचो उलो. गोंयचे प्रस्न थंयच दवरून देशाच्या नांवान मतां दिवप बरोबर न्ही. गोंयचे प्रस्न खंय सुटपाक जाय. आमची संस्कृती, आमचें दायज हें आमी जर राखून दवरतले जाल्यार आमी गोंयचे सगळे समाज बरोबर एकवटान आसूंक जाय. पूण गोंयांत एक वायट वस्त म्हणटा ती अशी की स्थानीक पक्ष जे आहा, रिजनल पार्टीज, त्यो गोंयकारांक ते व्हडले चलना. गोंयकारांक नॅशनल पार्टीच जाय आनी कामां सॉल्व जावपाक दिल्ली वचून झक मारपा जाय. मूळ गोंयकारांक, स्थानीक गोंयकारांक हें कित्याक चलना? हे भायले येवन ताणें आमचें कित्याक फुडार डिसायड करप? हो म्हाका दिसता प्रश्न तुमी उत्तर दिवंक जाय, सुशेगाद चिंतपाक जाय. दीस आहा आमकां, खूब टायम आहा. पूण जर ना जाल्यार मागीर सगळे ते नॅशनल पार्टीन जॉयन जातले. आतां आमकां एक हें आयलां, वन नेशन वन इलेक्शन, म्हळ्यार बारीक इशू रायचो बारभाट सोशल कल्चरल असोसिएशन तांचे लोक उत्सव हो इशू उरना. इशू देशाचो, देशाचें चिंतप आनी हांगा मत मारप हें आमकां संवय आतां लावपाक स्टार्ट करतात ते, आनी ताजेर आमचो फुडार व्हडलो बरो ना. म्हणून हो फुडार जर बरो जातलो जाल्यार आमी एकवटान सगळ्यांनी झगडूंक जाय आनी आमची कला आनी संस्कृती जिती दवरूंक जाय. ही जिती दवरपा खातीर आमी सदांच तुमचे बरोबर आहा. रेजिनाल्डूय आसा, हांवूय आहा आनी हांव सदांच तुमचे बरोबर आसतलो हाजे फुडें. आनी केन्नाय तुमचो जेन्ना उलो आसतलो तेन्ना हांव तुमचे बरोबर सदां आसतलो. घेवया बारीकसो ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. साश्टी आनी मुरगमा फाल्यां आनी परवां मर्यादीत उदका पुरवण जातली, सांगें पीडब्ल्यूडीची मॅसेज. पोन्न्या पायपलायनीची लिकेज जाग्यार घालपा खातीर साळवले वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटार मडगांव बायफर्केशन प्लांट ते वेर्णा पॉयंटाचें म्हत्वाचें काम करतले. ते खातीर खंय 48 वरां तरी लागतलीं. डॉक्टर एनी राजन ह्या सिनियर प्रोफेसरान कोंकणी भाशेचो प्रचार करूंक तशेंच मुळाव्या पावंड्यार कोंकणी विद्यार्थ्यांक मदत जावंक स्पेशल डिवायस ऑडियो पुस्तकम डेव्हलप केला. कोंकणी टिचर विद्यार्थ्यांच्या म्हणण्या प्रमाण ऑडियो पुस्तकमाचो बरो लाव जाता. देवनागरीत एरर फ्री काम करूंक एक वेबसायटूय डेव्हलप केल्या. खासा रिपोर्ट. माया अजापान किराकडेन पळयतालें. किराचें उलोवणें अचकीत ताच्या कानार पडलें. तें किरा म्हऱ्यांत आयलें. Kira, the Konkani text book that talks. Porvorim एकडील स्कुलांत पयली ते चवथीच्या भुरग्यां खातीरचे कोंकणी टेक्स्ट बूक उलयता आनी कोंकणी भुरग्यांक कोंकणी शिकयता. ऑडियो पुस्तकम हे कोंकणी शिकोवपी डिवायस खुबश्या भुरग्यांक उमेदीन कोंकणी शिकपाक आदार थारता. कोंकणीत लागीं लागीं फूल मार्क घेवपाक तांकां आदार मेळटा. की आमी तो रेडियो रीड करता तेन्ना आमी each and every one point आसा ते रिडींग करतना आमी तेजे पॉयंट करता. मागीर ते रिडींग जातकच आमकां हें करता, मागीर टिचर आमची सांगता की तुमी लर्नींग करूंक जाय. टिचर पयलीं आमकां ते एक्सप्लेन करता, मागीर आमी मागीर टिचर ऑडियो लायता, आमी मागीर ऑडियोचेर आमी मागीर लेसनाचेर पॉयंट आवट करता, तो आमकां बरो हेल्प जाता. हय, उगडास उरता. मागीर जर आमी ताका ऑन दवरलें आनी खंय भोंवले जाल्यार तें आयकोंक येता. ती वर्ड्स शिकयता, बरी एक्सप्लेन करता. गोंया भायल्या भुरग्यांक कोंकणी शिकपाक हे डिवायस बरें पडटा. Word to word, sentence to sentence, it is helping to read properly. How many marks you are getting in Konkani subject? Full marks every time. Full marks you are getting every time. Yes. ते आमकां शिकोवपाक हेल्प करता, एक्सप्लेन करपाक, ते वर्ड शिकोवपाक करता. And how much marks you are getting in Konkani after that device? Full marks. Full marks. For full marks you are getting in the Konkani. So this device helps a lot. Yes. In learning. Yes. In understanding the Konkani also. Yes. फाटल्या 1.5 वर्सां सावन हे डिवायस वापरता. भुरगीं कोंकणी कडेन बरे तरेन लक्ष दिता. टिचर सांगता, जी कोंकणी नकोच ती घरा कडेन हिंदी उलयतात. म्हणटकूच आतां आमी कितें करता, स्कुलान आयले की तांकां ही भाशा तेंच्या कानार पडटा, म्हणटकूच ती ही कोंकणी शिकता आनी बरी शिकता, आमच्या पेक्षा ती बरी शिकतात. तांकां कितें एक नवी लँग्वेज मेळटा शिकपाक, म्हणून ती शिकपाक पळयता, प्रयत्न करता आनी शिकताय बीन ती. हे डिवायस प्रोफेसर डॉक्टर एनी राजनान कोंकणी भाशेचो प्रसार करपाच्या हेतान केला. डॉक्टर एनी उलयली, Best part of this unit is that whatever language you put, it will work. There is no restrictions. And the maintenance for 1.5 years I've given to one school, no maintenance. Actually, you know, we should have some language lab tools, and that is very important. As a researcher, I felt that this is one way we can conserve the language. What happens is when people speak the language, after many generations, we may not know what is the exact words. But if we preserve it in this form, then the child also will be able to understand. So our continuous effort is to give something to the society, especially for Konkani language. And that is what our aim is, and we continue to progress doing this work. No help from the government, in fact, no help from any private sector, because, I mean, everybody loves Konkani, but after loving Konkani, it becomes a full stop. Bureau Report, Prudent. म्हापशेच्या उत्तर गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत आयिल्ल्या दिसा घे गर्दी. रातच्या वेळार कॅज्युअल्टी सदांच फूल. दोतोर उणें म्हणून लोक बेजार. दोतोर म्हणटात दोतोर आसा, स्टाफ नर्स आनी एमटीएस स्टाफाची शॉर्टेज. हेल्थ खात्याक सांगलां एक एकदां खंय कॅज्युअल्टीत रातचे 100-200 पेशंट आसता. हांगा हेतून एमर्जन्सीन गेलो जाल्यार थंय लोकांची गर्दी आसा पेशंटाची, पूण डॉक्टराची थंय कमी आसा. बार्देसांत आमचो इतलो व्हडलो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसून कितें फायदो? तर हेज्या बद्दल कितें तरी गव्हर्मेंटान कितें तरी हेजेर आनी कितें तरी स्टाफ वाडोवन कितें तरी लोकांची मातशी बरी सुविधा करची. डॉक्टर दोग जाण आनी गर्दी कितकी आसा? गर्दी कमीत कमी 30 लोक आसा थंय. Goa government using only banner hoarding and marketing. गोयंकर के लिए कोई सोच नहीं रहा है, सिर्फ मार्केटिंग होर्डिंग बैनर के लिए लग रहा है गोवा में कि यही विकास है. हमारे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में कोई पेशंट लोग इतने खड़े हुए लेकिन कोई डॉक्टर नहीं होता. कॅज्युअल्टीन म्हण आनी इवन ओपीडीन म्हण खंय सगळे कडेन एडमिशनां बी सगळे खूब पेशंट वाडले. आमी आतां कॅज्युअल्टीन म्हयन्याक 5 ते 6 हजार पेशंट पळयतात. आनी तुमचें हें म्हणणें खरें आसा की आमचो स्टाफ खूब कमी आसा. म्हणजे आमकां स्टाफ नर्सीस आनी हे एमटीएस म्हणजे ते वॉर्ड बॉयज बी आसा ते खूब शॉर्टेज आसा. तें आमी कळोवनूय दिलां की आमकां शॉर्टेज आसा म्हणून स्टाफ दिवचे. एक एक दीस तुका 100 पेशंट येतात, एक एक दीस तुका 200 पेशंट येतात. सो आमचे ओवरऑल रातचे इन the hospital एक 5-6 डॉक्टर्स आसतात अवेलेबल, पूण सगळे कॅज्युअल्टीन आसता म्हणून न्ही. आमचे 250 बेडेड हॉस्पिटल आसा, सगळे कडेन आसता न्ही दोतोर, एक दोतोर वॉर्डान आसता. येता खंय गर्दी जाली कितें जाली की इमिजिएटली ते डॉक्टर्स मागीर ती आपोवन हाडटात. आनी तशें म्हाका दिसता राती तशेंच जालें. रातचें काल खूब कॅज्युअल्टीन खूब पेशंट जाले, मागीर तांणी वयल्यान जे वॉर्डान डॉक्टर आसा तांकां आपोवन हाडले आनी they have given the services accordingly. Shortage आसा स्टाफ नर्सी आनी हाजी सर्वंटांची, एमटीएस सर्वंटाची. पणजे उपरांत किंग मोमो कार्नवालाचो फौज फांटो घेवन मडगांवां साश्टीत. मडगांवां कार्नवालाक लोकांचो बऱ्यापैकी रिस्पॉन्स. साश्टी मडगांवचो कार्नवाल. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात. Website, Twitter, Prudent plus app, Facebook, podcast, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.